In the ongoing Scred Mirawak Bandara project issue, Sankit Bhandari said the Chief Minister had agreed to withdraw police cases and FIRs filed against protesters, but the process had not yet been implemented. He alleged that despite assurance, no formal action has been taken so far. Bhandari has urged authorities to treat the matter as a priority and expedite the withdrawal of the cases as the stakeholders continue to await clarity. आणि दुसरी गजाल म्हणल्यार आमकां सीएमान आनीक एश्युरन्स दिल्लो ज्यो आमचे 4 जाण भाव जे आमचे एसेंब्लीन गेल्ले तेंचेर जी केस जाल्ली ती खंय तरी आपूण फाटीं घेता उलोवन डिस्कस करता आनी हें करता पूण आयज पर्यंत खंय तरी म्हाका दिसना तेजेर कितें तरी मुखार हें जालें कित्याक केस ऑलरेडी हितून गेल्ली आसा चार्जशीट फायल केल्लो आसा सो म्हाका बेगींतल्या बेगीन हांव सीएमाक आनी गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करता बेगींतल्या बेगीन हे जे आमचे जे गांवचे जे भाव ह्या लोकां खातीर हे जे एसेंब्लीन वचोन तेणी जो आवाज उठयला आनी तेंचेर ज्यो तुमी गोवोरमेंटान ज्यो केसी घातल्या बेगींतल्या बेगीन फाटीं घेवपाक जाय आतां म्हाका दिसता जी केस फायल जाल्या ही जर फाटीं घेतलो जाल्यार ती परत एसेंब्लीन येवपाक जाय एसेंब्लीन तेजेर डिस्कशन जावपाक जाय आनी तेन्नाच ही खंय तरी फाटीं घेवपाक मेळटा आतां मॉन्सून सेशन रोखडेंच चालू जावपाचें आसा हांव मागता आमचो जो आमदार आसा आनी जो आमचो गोवा लेजिस्लेटीव एसेंब्लीचो जो स्पिकर आसा हें सगळें जे केसीचो जो सगळें हें आसा तेजे कडेन पावर आसा ही केस फाटीं घेवपाक